मॅडम पार्किंग आहे हो आता इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटाचो बोर्ड म्हणजे सगळ्या वाटे त्या इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटान हांगा विद्युत भवनाच्या फाटल्यान फुडल्यान सगळ्याक पार्किंग तेंच्यांनी खरें म्हणजे जाल्यार जेन्ना ही बिल्डींग बांदताली सकयल अंडरग्रावंड करूंक जाय आसलें आपल्यो गाडयो दवरपाक करूंक जाय आसलें आनी मागीर तेंच्यांनी हें करूंक जाय आसली बिल्डींग बांदूंक जाय आसली ह्यो तुका दाखयता तेंची फुटपाथ आहा ती कितली रोवन दाखयता ओके मॅडम थंय या आमी पळय हय बोर्ड हांगा म्हणजे ही फुटपाथ तेंची ही फुटपाथ तेंची ते फुटपाथ तेंची सगळेच इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटाचे फुटपाथ आनी लोकांनी खंय गो इतलो हांगासून हे ते काय न्हू म्हणटात 15-20 मिटर हो भायर हेंच्यांनी हे नखरे कित्याक केल्या हे हेंच्यांनी हांगासून 20 मिटर हे भायर कित्याक केल्या आनी वयल्यान परत त्या कोणशाक तुमकां खबर आहा लास्ट टायमार हांवें दाखयल्ले बी आनी कलेक्टराक हांवें लेटर केल्ले तेज्या उपरांत तांकां हांवें वचून विचारलें ना इलेक्शन आसा म्हणून आमी दवरता म्हणून आनी आतां पळयत जाल्यार परतूय तेंच्यांनी ते बोर्ड मारल्या सगळे फुटपाथ हेवटेन तेवटेन सगळे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाकूच हांगासर ह्या डिपार्टमेंटान जायचे लोक येता तांकां हांगा रावपाक ना सगळ्यो सोयो मारून दवरल्या ऑर्डरी पळय आसा तांकां खंय पार्किंग करूंक जाय आनी कितें पार्किंग तरी सुद्दां दादागिरी हे इतले रूम कित्याक दवरला हे घाला मरे तुमच्यो गाडयो हांगासर हा ह्यो गाडयो घाला येदी व्हडली बिल्डींग बांदता न्ही इन द सिटी स्मार्ट सिटी राजधानी अंडरग्रावंड पयलीं आसूंक जाय आतां कोर्ट पळयला काय बरो केला तो मेरशे तशें हांकां जालें व्हडले व्हडले इंजिनियर म्हणटा हे आनी हेंचे कडेन कांय ना ही ऑर्डर आसा तांकां पार्किंग खंय आहा थंय फाटल्यान ते ब्लॉक करून दवरल्या कित्याक हे इतले रूम जागो तेंचे कित्याक हा कित्याक घेयना गाडयो तुमच्या भितर भायर तुमच्या रस्त्यार तुमकां लोक तशे पयलीं येताले वयताले ते सुद्दां लोकांक बंद केले तेंच्यांनी तेवटेन पार्किंग सगळे वटेन इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे हांकां गाडयो घोडे हांकां चड जाल्या गव्हर्मेंटाच्या आयत्या पुसता आनी हे भायले सगळ्यो जागा आपली बापायची म्हणटा ते लोक आनी हे करता हांव आतां कलेक्टरा कडेन वयता तुजी ऑर्डर कितें फायदो ह्या तुज्या ऑर्डराची कलेक्टराक विचारता 6 तारखेक दिल्या ती ऑर्डर 6/3 आनी आजून तेजे फॉलोअप जायना कोर्ट तेजे काडले वचना ताका खंय पार्किंग करूंक जाय तें करूंक जाय थंय तेवटेन आसा ती म्हायती खातें आसा त्या म्हायती खात्यान तांकां गाडयो दवरपाक जागो ना तेंचे ड्रायव्हर येता आपल्याक जाय जाय ते फाटल्यानूय गाडी तेंच्यो फुडल्यानूय गाडयो तेंच्यो तेवटेनूय गाडी हेवटेनूय गाडी म्हणजे कितें कोण पळयता हांकां हांवें तेदूच सांगलेलें म्हाका रिपोर्ट जाय म्हणून आतां ऑर्डर येयली जाल्यार सुद्दां काय आतां परत वयता आनी विचारता ही हांगा 20 मिटर भायर पर्यंत तेंची जागा केल्या तेंच्यांनी अंडरग्रावंड करूंक जाय तांकां कर म्हणून सांग म्हणून ना जाल्यार हे पार्किंग आसा न्हू तांकां आनीक खंय तरी पार्किंग कर म्हणून इतले हेंचे पांय दुखता सध्या मॅडम जे आता इन्फॉर्मेशनाच्यो गाडयोच्या फुडल्यान इलेक्ट्रिसिटीची गाडी दवरता आनी ते तेंची दादागिरी चालू आहा तांकां दवरपाचे अर्थच ना ते बोर्ड मारले ते पयल्या न्हू फुटपाथीचे म्हणजे तेंची प्रॉपर्टी फुटपाथ तांकां दिली मागीर कितें मग तुमी अंडरग्रावंड कित्याक केलें ना अंडरग्रावंड ओके तुमकां जर इतलें हें आसलेलें एक व्हडली 5 माळ्याची तुमी बिल्डींग बांदल्या अंडरग्रावंड कित्याक करूंक ना तुमच्यो गाडयो सगळ्यो बऱ्यो सेफ वत नासलेले उरतले आशिल्ले न्हू आज तुमी तेवटेन फुटपाथ सगळे खावंक सोदता जेत मारता आनी रावन ते ड्रायव्हर आसा पळय ते कॉमेंट्सांनी मारता लोक वयता येताना ओके तर सध्या मेन विषय आता थंय जेन्ना ते जे डिपार्टमेंट गाडी दवरपाक हांगा मेळना ऑर्डर कितें आसा म्हजें म्हणणें हें आसा ऑर्डर तुमकां कितें आसा ऑर्डर आसलेल्या प्रमाणे तुमी गाडयो दवरूंक जाय हा सगळ्यांक तुमकां जाय तश्यो गाडयो जाल्यार तुमी तुमकां वापरतात इतले बरें काम करता तुमी जाल्यार तुमकां गाडयो तुमच्यो आसा म्हणटा आनी टॅक्सी तेंच्याच फॅमिलीच्याच नांवांनी कोणाचे बायलेच्या नांवार कोणाचे मेवण्याच्या नांवार मावशाच्या नांवार मामाच्या नांवार ह्या इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटात व्हडले पोस्टर आसा पळय तेंच्याच सोयऱ्यादारांच्यो सगळ्यो गाडयो ह्या बोर्डाचें कितें म्हणूंक शकता तूं हे पळय ह्या म्हायती खात्याची बिल्डींग हा ह्या म्हायती खात्याची बिल्डींग तेणें ती फुडली फुटपाथ आडोवपाक जाता ताका फाटल्यान जागो आसा न्हू ताका दवरून थंय हांगा हाडटले गाडी दवरतले ह्या जाग्यार आतां आसलेली गाडी हांगासर ओके तर तुम्ही आता कलेक्टराक हे विचारतले वयतले विचारतले ह्या ऑर्डराचें कितें केला
तेंच्यांनी फॉलोअप केला, तांकां धाडूंक ना काय तांकां पावोंक ना काय म्हणून हांव विचारता. ओके, थँक्यू मॅडम. मॅडम आनी एकदां तुमकां आमी आपयले हांगा, कारण आमकां आतां कळ्ळें की इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाची इलेक्ट्रीक गाडी, आनी ही आतां गाडी आसा रस्त्यार पार्क केलेली आहा, ड्रायव्हर काय ना भितर, आनी त्यो 2 गाडयो आहा डायरेक्टराच्यो ह्या डिपार्टमेंटाच्यो. ही गाडी पळयल्या तुमी, ही आता इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटाची कोणाची तरी ऑफिसराची काय गाडी. आता त्यो गाडी म्हायती खात्याची गाडी त्याच्या बिल्डिंगाच्या सायडीन लावची ना जाल्यार खंय लायतली, तो खंय बडबडून गेला त्याचो ड्रायव्हर कोण तो, आनी ते पार्किंगाचो बोर्ड दिसोंक नाका म्हणून ताका थंय पार्किंगाचो बोर्ड लावपाक कोणे परमिशन दिला, कोणे परमिशन दिला? कलेक्टरान ताका परमिशन दिला अशें रस्ते बिस्ता. आनी म्हणूनच हांवें कंप्लेंट केल्या उपरांत आतां ही ऑर्डर येयल्या की तुमकां लावंक जाय थंय लावपाचें म्हणून. आतां हेणें मुद्दाम हे तुमी म्हायती खात्यांतली हे दोनूय गाडयो तांकां ब्लॉक पळय केला, म्हणजे तुमी काडनाका, तुमी थंयच भायर जाय अशें. कशी मस्ती सरकाराची, म्हणजे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट जगाडटा पार्किंगा खातीर. इगो कितें आसा, हांव ह्या डिपार्टमेंटान म्हाजो मिनिस्टर हो, हांव हेजो हे अशें म्हणून हांव घट हेजो घट इगो हो सगळो इगो निर्माण जाला आनी हे खातें चलताय. पळयला तुमी ताका ही रीत ही हांगा लावपाची, मागीर हेणें भायर कशें काडप गाडी, ओके, हेणें गाडी भायर काडप कशी, म्हायती खातें ते पट करून. सो आतां हेंच्यांनी पुलीस कंप्लेन करची करूंक पडली जाय, ब्लॉक केला म्हणून पुलीस कंप्लेन करूंक जाय तेंच्यांनी. आनी ट्रॅफिकाकूय सांगूंक जाय की रस्त्यार गाडी पार्क केल्या म्हणून. गव्हर्मेंट गाडी म्हणून तांकां सोडपाक जायना, कितें हें नाका जाल्यार नाका. हेच प्रायवेटान कोणे गाडी धरलेली ते आतां व्हरतले, टो करून व्हरपाचे. ते व्हरपाचे रावचे नासले. ते पळय कितली मस्ती ती पळय. म्हाका दिसता ते फुटपाचेर तुजी बिल्डींग खंय आनी तूं बोर्ड मारता खंय, कितें तरी सेन्स. ओके, थँक्यू. ओके, थँक्यू मॅडम.